सगळ्यान पयलीं हांव आमची भारतीय जनता पार्टीची जी कोर कमिटी आसली तेंचे हांव आभार मानता. तेंच्या भितर आमचे राज्याचे डॉक्टर सीएम प्रमोद सावंत, तशेंच अध्यक्ष तानावडे, तशेंच आमचे जनरल सेक्रेटरी सतीश दोन हेंचे आभार मानता. तशेंच आमचे मुरगांवचे ex MLA Shri Milind Naik हेंच्यांनी सुरवातीक म्हजें नांव रिकमंड केलें आनी ते तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलें, तेका लागून तेंचेय बी हांव आभार मानता. तशेंच आमचे मुन्सिपाल्टीचे सगळे कावन्सिलर ज्यांनी कोणी म्हाका हेल्प केला तेंचे बी हांव आभार मानता. हांव बरें आमच्या अंडरस्टँडिंगान हितून रिजायन दिलां. हांव कमीत एक वरास एक म्हयनो कार्यकाळ केला. कार्यकाळान म्हटल्यार म्हाका तसो म्हाका हें करपाक मेळोंक ना, कित्याक म्हाजे पयलीं 6 म्हयने कोवीड काळान गेल्ले आनी मागीर तेच्या उपरांत 2 म्हयने इलेक्शनाचो प्रोसेसाक लागून आमचो स्टाफ ह्यो जाला, तेका लागून सगळे खंडीत पडलेले आसले. हांव म्हाज्या हितून म्हटल्यार एक काम व्हडलें केलें, म्हटल्यार एक 5 करोडाचें डेवलपमेंट वर्क हाडलें. मागीर आमी एका मिटिंगेक आमी सांगलेलें इलेक्शना हेचे आमची कोर आमची मिटींग मुन्सिपालिटी मिटींग जाता तितून सोपो आमी आवटसोर्स करता म्हटलेलें, सोपो तो आवटसोर्स केला. मागीर आमी आनी एक काम केलें, डिजिटलायजेशन ऑफ हें केलां आमी फायलींग, जेणे करून की हेतून आमचें केन्ना येयलें जाल्यार फायली मेळना. हे एक व्हडलो प्रोसेस जाला की मागीर डिजिटायजेशन जाल्या उपरांत फायली आमकां हे ऑन the नीप म्हणटा त्या भशेन मेळटले. मागीर आमचे आनी मुन्सिपाल्टी रिकवरी जावपाक जाय म्हणून आमी जे स्किमी हातीन घेतलेले, आमी कितें तरी जावपाक जाय. मुन्सिपाल्टी आमचे सदांच आमकां बर्डन आसली सारकी, ती ओवरकम करपाक लागून आमी एक हें घेतलेलें, मिटिंगेन एक डिसिजन घेतलेलें की ओटीएस स्कीम, मागीर लीज रेंट्स प्रॉब्लम, मागीर ड्यूज सेटलमेंट, हे आमचे आमी हे प्रश्न आमचे यू डी सेक्रेटरी कडेन मांडलेले. आनी आमकां आतां आमचो नवीन यू डी मिनिस्टर जाल्लो आहा, तितून आमकां तेणी आश्वासन दिल्लें आहा की आतां येता त्या एसेंब्लीन ह्या प्रश्न घालून आमकां सुटावो करतलो, हेचे करून की आमकां फुडलो येता त्या काळान आमकां बरी रिकवरी जावन आमचे मुन्सिपालिटी स्टेबल जावंक शकता. त्या भशेन आमी ह्या बिल्डिंगेचें रिनोवेशन वर्क घेतलां, ते म्हाका दिसता येता त्या 6 म्हयन्यान कंप्लीट जातलें. आनी म्हाका दिसता one of the best municipality म्हणून आमची मार्मगांव मुन्सिपाल्टी जातली. आनी एक आनी एक व्हडलें काम म्हटल्यार आमी आयजूच आमचे हेचे आमचे Vasco market heart of the सिटीन आहा तें फीश मार्केट, ते आयज खंय खंय तरी आयज फीश आमचे फीश वेंडर्स भावा भयणी आहा ती शिफ्टेड जाले आनी ते कामांक बांदपाक सुरवात जाल्ली आहा. ते बी काम आमी 18 म्हयन्या भितर कंप्लीट करून दितले.